वर्षभर माहित झाले सरकाराकडे उलवणी चालू आशिल्ल्यो सरकाराकडे मागण्यो परत करताले आमचे कडेन रिक्वेस्ट करताले की हो रिक्वेस्ट इशू मात्सो तुम्ही हायलाइट करा आम्ही हो प्रेस कॉन्फरन्स टू अंजाव ते विजिट करून आमचे वेगवेगळे पदाधिकाऱ्यांनी हो इशू आम्ही रेज केलो सरकार दरबारी हांगा येऊन आमकां कसलेच राजकारण करपाचो उद्देश कसलोच ना आमचो एकूच उद्देश आसा की रूस करपी जे शेतकार आसा जे मागण्यो तेणी मागलेल्यो आसा त्यो मागण्यो गोंयचे सरकारान एग्रीकल्चर मिनिस्टरान ह्यो अभ्यास ऑलरेडी करपाक कितलोसोच टायम तुमकां मेळ्ळेलो आसा तुमी आश्वासनाचेर आश्वासन दीत आशिल्ले आनी शेतकऱ्यांक म्हाका दिसता पाशेंस काबार जातकच लास्ट स्टेप तुमी हो घेतला म्हणजे हो एकदम तुमी आंदोलन सुरू करपाचो प्रश्न हो येवना हेजो बॅकग्रावंडाक खूब वेळ तुमी सरकाराक दिल्लो आसा सरकाराक परत परत मागण्यो सरकारा मुखार दिल्ल्यो आसात आनी सरकारान पळयल्लें आसा की कशें करून ऊस रोवपी शेतकरी त्रासान पडलेले आसा गेल्ली कितली वर्सां पयलो आशिल्लो रेट कमी मेळटालो म्हणजे ज्यो लागवण करपाक जो खर्च जातालो तो खर्च येवपाक सुद्दां त्रास जातालो तेजे नंतर पयशे इमिजिएटली रिलीज करून शेतकरी म्हणटो कितें कोणा कडेन पयशे मागोवन घेता रोयता आनी परत हें करपाक जाय थोडे पावटी ते जुरानूय काडटात बँके थोडे पावटी लोन दिना आनी कोणा कडेन पयशे हाडटात आनी लागवण करतात आनी म्हाका दिसता हे सगळे करता आसतना तुमी एक तुमचो ल्हानसो उद्देग पूर्ण करतात पूण तेचो फायदो गोंयच्या सभाग लोकांकूय जाता आनी शेती वाडोवप शेती करप हे सरकार परत चलता जायरातीचेर लाखांनी रुपये म्हणटा की शेती करात एडवर्टायजमेंट करतात शेती करात हेच पयशे जर शेतकऱ्यांक जर पावले शेतकऱ्यां कडेन पावले टायम टू टायम पावले जाल्यार तेका वालोर आसलो आनी हे शेत शेत तुमी जे रोयता उसाचे हे तुमी जावन स्वता जावन पयली पसंत केली ना तुमी स्वता जावन केला ना सरकारान तुमकां सांगला ह्यो जागो दिला हांगा तुमी शेती करात हांगा फॅक्टरी घालतली आनी तुमच्या उद्देश आशिल्लो की तुमचे खातीर गोंयच्या खुबश्या गोंयभर साऊथ गोवा खातीर उदक मेळपाची येवजण हो तुमी सॅक्रिफायस केला करेक्ट तुम्ही पहिली खर रावताले सेटल झाले सगळे त्याचे नंतर आमचे सगळे साऊथ गोवाच्या लोकांक उदक पावोवपाक तुम्ही सगळ्यांनी आपलो जागो सोडलो रावताले ते सोडले कितले वर्सां तुमचे घर सोडले शेती सोडली आनी तुमकां हांगा हाडून सरकारान सांगले तुम्ही रयात पट भरात आनी ती फॅक्टरी आसा ते सप्लाय करात हो उद्देशान तुमी कितें येता आशिल्ले सो ह्या सरकार म्हणटा तो कंटिन्यू आसता पयलींचो कोणाचो सरकार आशिल्लो आतांचो कोणाचो सरकार आशिल्लो हे नासता लोक सरकार म्हणटा तो एकूच आसता तो कोणाचोय सरकार आसूं आनी त्या सरकाराचे कर्तव्य ज्या पयलींच्या सरकारान तुमकां उत्तर दिलें की तुमच्या फाटल्यान सरकार भक्कम आसतलो तुमकां फाटींबो दितलो त्या आयजूय सरकाराचे तेच कर्तव्य सरकार म्हणटा तोच आसता सरकारा भितर फक्त थोडेच बदलतात ऑफिसर तेच आसतात पॉलिसी त्योच आसतात डिपार्टमेंट तेच आसता तें कांय बदलना सो सरकारा कडेन मागता की बेश्टे तुमी तेम घेवन बसनाका इगो करप नासता कसल्याय इशूचेर तुमी खूब व्हडले आमगे शेतकरी खूब ल्हान सो तुमचे कडेन झगडपाची इतली ताकत ना पूण जेन्ना सगळे जावन हे जातले आनी जर तर प्रश्न सुटावे बेगीन जावपाना जाल्यार म्हाका दिसता तुमी तुमचे पोट आनी तुमची फॅमिली तुमची भुरगीं आनी तुमी पयशे काडलेले आसात त्या खातीर तुमी पोटतिडकीन भायर सरलेले आसात सो ह्या एकर सरकारा कडेन मागता तुमची मागणी आसा 3600 रुपयाची जे उसाचे पेट्रोलाचेर रेट तो फिक्स पयली पे करतालो तुमी कांय वाडोवना तुमी वाडयला रेट वाडोवन कांय मागना सो तोच रेट मागला तो पयली दिता तोच मागला सो बाबू गवळेकरा कडेन आनी मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आनी आमी शेतकरी शेतकरी म्हणून सांगत रावनाकात शेतकऱ्यांक अशें बसून त्रास करनाकात फाल्यांच्या फाल्यां तेंकां उठोवपाचे प्रयत्न करात तेंचो प्रश्न जो आसा तो सुटाव करात आनी तोय बीन बरोवन दिवन नाल्यार हेजे पयली उतरां खूब पावटी दिल्लीं आसा आनी उतरां नेगार गेल्लीं आसा सो म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी ठाम केल्ले आसा बरोवन दिले बगर तुमी उठचें ना सरकारा कडेन मागता की ताबडतोब हो निर्णय सॉल्व करा सॉल्व करता आसतना बरोवन दियात आनी जो तिसरो डिमांड आसा म्हाका दिसता
फेब्रुवारी मेरेन सुद्दा हो पेमेंट तुमकां पावपाक जाय. सो तोय डिमांड तुमचो राज करचो अशें हांव आमच्या राज्य सरकाराकडेन मागतां. आनी तुमचे भशेन खूब कडेन शेतकरी प्रोटेस्ट करीत आसात हक्का खातीर आपल्या हक्का खातीर. सो परत एकदां प्रमोद सावंता कडेन मागता, तुमी नुस्तो खर्च खूब कडेन करता. आमचो तुमचो आमदारूय आसा हांगा, हांव आमदारा कडेन मागता की ह्या सरकाराक जो नुस्तो खर्च करता तो शेतकऱ्याच्या बोल्सांत कितें पडली मरे. शेतकऱ्यांक कितें तरी म्हणजे शेतकरी म्हणजे आमी अन्नदाता म्हणटा तेंकां पडली. तसो तो तुवें सांग मुख्यमंत्र्याक डिमांड करून, म्हाका खबर आसा तूं डिमांड करीत आशिल्लो, तेंचे कडेन मागत आशिल्लो आनी तुवें सपोर्टूय तेंचो फाटी घेतलेलो आसा, तुगे मागणी मान्य जाता. सो सरकारा कडेन तुवें थोडो दबाव हाडचो आनी जर खंयचोय गरज आसा थंय आमी तुमचे बरोबर रावपाक तयार आसा. आमचो पूण आमकां कसलीच राजकीय फायदो तुमच्यान घेवपाक नाका. तुमचे प्रोब्लम सॉल्व जावपाक जाय पूर्णपणे आमकां घेवपाक आसा. जे कोण आमचे हितचिंतक आसात आमकां सपोर्ट करता तेंकां आमी ऑलवेज वेलकम म्हणलेले आसा. जे कोण आमकां सपोर्ट करता तेंकां आमी ऑलवेज वेलकम म्हणलेले आसा. आनी सगळ्यांनी एक गजाल लक्षांत धरची की आमी कोणाचेर आरोप करना, कोणाचे अगेन्स्ट वचना.